नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलांत तुमच्या सगळ्यांचे परत एकदा स्वागत. इश्टानो, जुन्या काळात एक खूप फेमस अशें एक नाटक आशिल्लें, संगीत मानापमान. कृष्णाजी प्रभाकर खाडीलकर हाणें तें नाटक बरयल्लें आनी किर्लोस्कर कंपनीन म्हणजे नाटक कंपनीन तें सादर केल्लें. 1911 ची गजाल. हें नाटक इतलें फेमस आशिल्लें, ताचे आजय लोक याद काडटा आनी आजय लोक तें खूब आनंदान पळयता. पूण तो जालो नाटकाचो भाग. सध्या गोंयांत गोंयच्या अपोजिशनांत हें सध्या मानापमानाचें नाटक सुरू आसा. आगामी जी विधानसभा अधिवेशन जें आसा त्या अधिवेशनांत म्हणजे 3च दिसांचें अधिवेशन त्या 3 दिसांच्या अधिवेशनांत अपोजिशन कशा तरेन सरकाराक घेरतलें, कशा तरेन सरकाराक अडचणींत हाडटले हाची एक सादारण रूपरेषा ठरोवपाक आनी विशय खंयचे कशा तरेन ते उपस्थित करपाचे आनी सरकाराचेर कशा तरेन हल्लो चडोवपाचो ह्या वेगवेगळ्या विशयां वयल्यान हाची एक सादारण स्ट्रॅटेजी ठरोवपाक काल मिटींग दवरिल्ली पर्वरीच्या विधानसभा संकुलांत, ज्या जाग्यार लिडर ऑफ ऑपोजिशनाचे एक चेंबर आसा त्या चेंबरांत ती मिटींग आशिल्ली. आनी हे मिटिंगेच्या उपरांत प्रेस ब्रिफींगूय आशिल्लें. ह्या प्रेस ब्रिफिंगाच्या वेळार एक मुद्दो उपस्थित जालो की त्या मिटिंगेचें इन्व्हिटेशन हें गोवा फॉरवर्डाचो लिडर आनी फातोर्डेचो आमदार विजय सरदेसाय हाका ताचें इन्व्हिटेशनच गेलें ना, हो विशय आशिल्लो. विजयान अशें म्हणलां की आपणाक मॅसेजी कांय येवना आनी आपणाक तो मॅसेज कन्वे जालो ना अशें ताचें विजयाचें म्हणणें आशिल्लें आनी आपणाक इन्व्हिटेशन नाशिल्लें म्हणून. वेरेज युरी आलेमावान सगळे मेसेजीस ते वाचून दाखयले. बाकीच्यांक कशे जे मेसेज गेल्ले ते ताणें टायम वार सांगले, म्हणजे केन्ना केन्ना मेसेज गेले आनी तांणी कशे कशे ताका रिस्पॉन्ड त्या टायमार केल्ले. तातूंत कार्लोस परेरा आशिल्ले, विरेश बोरकार आशिल्लो, वेन्झी वेगस, क्रूज सिल्वा हे सगळ्यांक मेसेज पावले आनी ते त्या मिटिंगेक येता म्हणून तांणी परतय ताका सांगले आनी ते मिटिंगेक पावलेय बीन. मागीर विजय सरदेसायाक मेसेज कसो मेळूना, विजय सरदेसायान मेसेज ओपन केला आनी पळयला हें ताचेर दिसता अशें ताचें म्हणणें. पूण विजयाक मागीर मेसेज कसो मेळ्ळो ना असो तांणी प्रश्न उपस्थित केला. आनी हो जो विशय आसा तो शक्यतो चड वाडचो न्ही ह्या दृश्टीन युरी आलेमावान तो विशय थारायलो आनी तो थंयच सोंपयलो. पूण इतल्यान हो विशय सोंपतलो काय कितें? सरकाराक घेरपा खातीर, सरकाराच्या विरोधांत उबे रावपा खातीर अपोजिशनान एकठांय येवपा जाय अशी एक सर्वसामान्य गोंयकारांची एक सादारण इच्छा आसा. सदांच आसता ती, कारण विशय इतले आसा गोंयांत सध्या लोकांक त्रास करपी, लोकांक अडचणींत हाडपी अशे विशय. आनी एमएलएनी खास करून अपोजिशनाच्या एमएलएनी ते विशय सगळे एसंब्लींत उपस्थित करचे अशी लोकांची एक सर्वसाधारण अपेक्षा आसा. पण सरकाराचं जर एक सादारण एक धोरण पळयलें जाल्यार सरकाराक अपोजिशनाक असो वेळच दिवपाचो ना काय कितें असो दुबाव आतां येवपा लागता. मार्चांत जाल्ले अर्थसंकल्पीय अधिवेशन हे फोंडेच्या बाय इलेक्शनाचे कारण दिवन सरकारान गुठलायलें. एक 7-8 दिसच अधिवेशन चल्लें आनी मागीर जी अर्थसंकल्पीय डिबेट आशिल्ली, म्हणजे जे बजेटरी हातूंत जी चर्चा आशिल्ली ती चर्चा थंय थांबली. आवाजी मतदानान ते बजेट थंय तेन्ना पास जालें. गडबडीन बिलांय थंय तशींच कांय उरलीं, थोडी पास जालीं आनी असेंब्ली सेशन गुठलायलें. आतां त्या उपरांत जे आतां जावपी जें सेशन आसा, निदान तें सेशन तरी एक थोडे दिसांचें आसचें, ज्या सेशनांत विरोधकांक जनतेचे प्रश्न मांडपाक पुरेसो वेळ मेळचो अशी एक सादारण अपेक्षा आशिल्ली. पण सरकारान 3च दिसांचें अधिवेशन आपयलें आनी ताचे वयल्यानय सध्या मोठो बोवाळ चल्ला. हे 3 दिसांचें अधिवेशन कित्याक? कारण युरी आलेमावच्या म्हणण्या प्रमाण की 3 दिसांचें म्हणजे 31 ऑगस्टाचें जें सेशन सुरू जाता पयल्याच दिसा 25 खात्यांची खातीं हे चर्चेक येतली, ताचे प्रश्न आसतले. मागीर दुसऱ्या दिसा 22 खातीं आनी तिसऱ्या दिसा 35 सादारण 30-35 खातीं अशी एक सादारण त्या 3 दिसांत
वेगवेगळ्या खात्याचे एक कामकाज घेतलां आणि एका मुख्यमंत्र्याच्याच नांवाचेर कितलीशीच खातीं आसा आनी एक मुख्यमंत्री 3 दिसान आतां इतले प्रश्नांचेर कशें उत्तर दितले हो सुद्दां ताणें ताचेर राग व्यक्त केला आनी म्हणलां की अपोजिशनाक जो वेळ जाय किंवा अपोजिशनाक जे अपोजिशनाची मागणी आसा ते सरकार कशेंच पुराय करपाक पळयना, कारण अपोजिशनाक वेळ सरकाराक दिवपाचोच ना. अशे तरेन हे अधिवेशन सुरू जावचे पयलींच ते वादाच्या भोवऱ्यांत सापडलां. अपोजिशन आक्रमक आसा, पूण संख्याबळाचो जर विचार केलो जाल्यार सरकार आयज त्या संख्याबळाचेरच आपणाक जाय त्या पद्दतीन फुडें वता. स्पिकरांनी अशें म्हणिल्लें की अधिवेशन थोड्या दिसांचे आनी थोड्या दिसांचे जाय आशिल्लें, कारण 3 दिसांचें अधिवेशन हे इतले मोठ्या कामकाजाक पुरेशें ना अशें सभापतीचें म्हणणें आशिल्लें. मागीर बिझनेस एडवायझरी कमिटी सेशनाची वेळ कित्याक वाडयली ना किंवा वाडोवन मागली ना असो प्रश्न आतां उपस्थित जावपाक लागला. पण ज्या मिटिंगेचे इन्विटेशन विजय सरदेसायाक मेळ्ळें, आतां ताचो विशय आतां फुडें कसो वतलो हो सुद्दां उत्सुकतेचो विशय आसा. विजय सरदेसाय अपोजिशनाच्या पांकड्या वयल्यानच आपूण आतां जनतेचो आवाज थंय उपस्थित करतलो. कितलेशेच प्रश्न आसा, लँड कन्वर्शनां आसा, बाकीचे सगळे विशय आसा, ते विशय आपूण घेतलो आनी एक सादारण त्याच्या उलोवण्या वयल्यान जे उलोवपाची जी पद्दत आसा ती पळयली जाल्यार जरी तो अपोजिशनांत थंय रावन हे प्रश्न उपस्थित करतलो तरी ताची एकूण कडेक रावपाची, वेगळो रावपाची एक सादारण ताणें तो विचार केला काय कितें अशें दुबाव येवपा सारकी परिस्थिती आसा. एक्चुअल कितें घडटलें ते येवपी दिसांनी परत ताचेर चर्चा आसतलीच आनी विजय सरदेसाय कडल्यान ताचेर काही क्लॅरिफिकेशनां आसा ती मेळपाक शकता. युरिया लेमाव आनी काँग्रेस ताचेर आपली भुमिका घेवंक शकता. आम आदमी पार्टी हे अपोजिशनांत आसा तेन्ना आम आदमी पार्टीची सादारण भुमिका कितें आसतली हो सुद्दां आतां एक म्हत्वाचो विशय ठरतलो. आमचो चॅनल जे लायक करता, जांकां तो आवडटा, तांचे कडल्यान आमची थोडीशी अपेक्षा आसा की तुमी आमच्या चॅनलाक तुमकां जशी जमता तशी मदत करा आनी पत्रकारिता जी स्वतंत्र पत्रकारिता आमी म्हणटा ती आनी बरी जावपा खातीर तुमी मदत करा. आमी एक तुमकां ते फ्रेमींत QR कोड दिला, तो कोड तुमी स्कॅन करा आनी तुमकां जशी जमता तशी तुमी मदत करा. किंवा दुसरी UPI जो आमी थंय तुमकां दिला ID ती तुमी घेयात, एड करात आनी ताचे मार्फतूय तुमी आमकां मदत करपाक शकता. पत्रकारिता आमची ही अशीच निष्प्रूव आनी सदांच प्रामाणीक रावतली हाची हमी आमी तुमकां दिता आनी बरे विशय गोंय वाटोवपाच्या दृश्टीन जे कितें गरज आसा ते आमी करत रावतले अशी तुमकां आमी हमी दिता. धन्यवाद. दुसरो विशय असो आसा की प्रदेश काँग्रेस अध्यक्ष गिरीश चोडणकर हांणी आरोप केला की आम आदमी पार्टी आमच्या मतदारसंघांनी लुडबूड करता. तांचे कार्यकर्ते किंवा तांचे नेते आमच्या मतदारसंघांनी येता आनी आमकां किंवा आमच्या थंयचे जे बेजीक आमचे जे हें आसा स्ट्रक्चर ताका खंय तरी डॅमेज करपाचो प्रयत्न करता, ते थंय घुसपाक सोदता असो ताणें आरोप केला. आनी खास करून ते सांगता आसतना केपेंच्या म्हणजे एल्टन डिकोस्टाच्या मतदारसंघाचो ताणें ताचें उदाहरण दिलां. ताचेर रिएक्शन दिता आसतना आम आदमी पार्टीचो जो प्रदेश अध्यक्ष आसा वाल्मिकी नायक ताणें म्हणलां की काँग्रेस कितें करता, काँग्रेसूय तेच करता. काँग्रेस आमच्या मतदारसंघात खास करून वेळ्ळी आनी क्रूज सिल्वाचो मतदारसंघ आनी वेंझीचो मतदारसंघ म्हणजे बाणावली आनी वेळ्ळी हांगा हस्तक्षेप करता, हांगा लुडबूड करता आनी आमकां आमच्या आमदारांक त्रास दिवपाचो यत्न करता. सो अशे तरेची कन्फ्युजनां सद्या थोडीशी आसा. ह्या कन्फ्युजनाच्या पार्श्वभुमीचेर आम आदमी पार्टी आनी काँग्रेस हांच्या भितर खरीच इलेक्शनाच्या वेळार युती जातली काय ना असो एक प्रश्न आसा. कारण नॅशनल लेवलाचेरय सद्या पिक्चर काय क्लियर ना. काँग्रेस आनी आम आदमी पार्टी एकठांय येतले काय ना हे विशीं सद्या दुबाव आसा आनी गोंयांतय सर्वसादारणपणान तीच परिस्थिती आसा की हे एकठांय येतले काय ना हे विशीं दुबाव आसा. कारण
झडपी इलेक्शनाच्या वेळारय हो प्रश्न निर्माण जाल्लो आनी हे पक्ष एकठांय येवपाक शकले ना. आता परत एकदा तो प्रश्न असेंब्लीच्या म्हणजे 2027च्या वेंचणुकेच्या वेळार हो प्रश्न आता परत एकदा उपस्थित जातलो आनी ही चर्चा येवपी दिसांनी परत आमकां आयकपाक मेळटली. सो अशे तरेन सगळे काही विशय आसा गोंयांत राजकीय पटलाचेर आनी खंय तरी अपोजिशन जेन्ना म्हणटा तेन्ना सगळ्या अपोजिशनान एकठांय येवपाक जाय जाल्यारच हांगा बीजेपीक हरोवप किंवा बीजेपीक हांगा थोडेशे तेंचे कोंडी करप हें शक्य जातलें. पण अपोजिशन ज्यो पार्टी आसा आनी अपोजिशनांतले जे लिडर आसा तेंचे ओवरऑल जर एक पळयलें जाल्यार ते तांचे भितर एक खंय तरी एक कोऑर्डिनेशनाचो किंवा एक अंडरस्टँडिंगाचो खंय तरी अभाव आसा हें स्पश्टपणान दिसता. आनी जर ते कंटिन्यू उरले जाल्यार हे पक्ष अपोजिशन म्हणून सगळे म्हणजे संघटीत अपोजिशन जाका आमी म्हणटा युनायटेड अपोजिशन जाका म्हणटा त्या अर्थान ते लागीं येतले काय ना हो आता एक दुबावाचो विशय जावन पडला. तिसरो विशय एक उपस्थित जो जाला जो राजकीय रिलेटेडच आसा. बाबूश मोन्सेरात हो सांताक्रूज मतदारसंघात इलेक्शन लडोवपाक उत्सूक आसा. ही बातमी आता मेरेन सगळे कडेन फुटल्या. ताणें थंय आपलें ऑफिसूय ओपन केलां. ताका लागून रुदोल्फ फर्नांडीस जो सद्याचो MLA आसा थंयचो तो डिस्टर्ब आसा आनी दोगां भितर खंय तरी एक संघर्श सुरू जाला. दोगूय एकामेकाचेर आरोप आनी प्रत्यारोप करपाक लागल्या. आता बाबूश जेन्ना सांताक्रूज मतदारसंघात जेन्ना येता किंवा येवपाक उत्सूक आसा तेन्ना पणजे मतदारसंघांतल्यान बीजेपीच्या तिकिटाचेर इलेक्शन कोण लडयतलो हो एक प्रश्न आता लोक आता एकामेकाक विचारपाक लागल्या. तातूंतल्यान श्रीनिवास धेंपे हाचें नांव एक आतां फुडें येवपाक लागलां की बीजेपी श्रीनिवास धेंपेक तिकीट दितली काय कितें आनी ताचेर चर्चाय सुरू जाल्या. ह्या पयलीं श्रीनिवास धेंपेची घरकान्न पल्लवी धेंपे हांणी 2024च्या लोकसभा वेंचणुकेंत दक्षिण गोंयच्यान बीजेपीच्या तिकिटाचेर इलेक्शन लडयल्लें आनी तिचो पराभव जाल्लो. आनी आतां खंय तरी श्रीनिवास धेंपेची राजकीय जी कितें आशा आकांक्षा कितें आसा ती परत दिसपाक लागल्या. म्हणजे चर्चेंतल्यान तरी स्वता श्रीनिवास धेंपेन ताचेर कांयच रिएक्शन आतां मेरेन दिल्लें ना पूण लोक उलोवपाक लागल्या. तर आनी एक चर्चा त्या अनुशंगान अशी आसा की बीजेपी म्हणजे नॅशनल लेवला वयले बीजेपी उत्पल पर्रीकाराक पणजेंत परत हाडून ताका पक्षाच्या कार्यांत सक्रीय करपाक सोदता आनी हाजेर दिल्ली लेवलाचेर किंवा वरिश्ठ लेवलाचेर एक चर्चा सुरू जाल्या अशें आयकपाक येता. ह्या विशयाचेर उत्पल पर्रीकारा कडल्यानय कांय आतां मेरेन तशें कांय स्टेटमेंट जाल्लो ना किंवा तांणी ताचेर कांय खुलासोय केल्लो ना. पूण अशे तरेन आतां ही वेगवेगळे तरेचे तर्क वितर्क हे आतां सुरू जाल्या. जर श्रीनिवास धेंपेची जर बातमी खंय तरी चल्ल्या किंवा ताची एक चर्चा सुरू आसा जाल्यार येवपी दिसांनी ताचेरय काही स्पश्टीकरणां किंवा ताचेरय काही स्टेटमेंट येवपाक शकता. जर उत्पल पर्रीकाराक जर परत हाडपाचे जर प्रयत्न सुरू आसा तेवूय कांय दिसांनी फुडें येतले आनी दिसतले. सो तो मेरेन आमी वाट पळोवया. दिसता न्हू. आमी मांडिल्ले विचार जर तुमकां योग्य दिसता जाल्यार तुमी हो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तशेंच ह्या विशया वयली तुमची मतां तुमी कमेंट बॉक्सान घालात. आमी ताची जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.